Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Problem in a big way solve जाल्लो आसा. येदें व्हडलें काम जें आमी अपेक्षा करताले, हांव मुद्दम सांगता आनी यादूय करता लोकां न्यू वाडेंचे, हांव आमदार जातकच कितली प्रॉब्लेमां सॉल्व जाला. म्हाका पयर आमचे जाणटे थोडे आयले आनी म्हाका सांगचा लागले, बाबा सगळे तुका दोश दिता, ते लोक कित्याक सांगिना. आमी तूं येच्या आदीं फक्त 2 or 3 वरां उदक येतालें म्हणपाक लागले न्यू वाडे. हें हांव याद करता आनी कोण हे आमचे भुरगे आहा तांकां सांगता, 2 or 3 वरां तेय जाल्यार लोक फातोडेचे पयलीं उठोन उदक भरताले. हिंगा बायलो आसात त्योय सांगतल्यो ना इचारा मुद्दम. हांव येतकच हळू हळू इम्प्रूव जायत गेले, पूण हांव सॅटिस्फायड नासलो. म्हाका जाय आसलें पूर्णपणे लोकां जे आमी म्हणटा सगळे टायमार उदीक आसपा जाय, टँको सगळे कडेन आसा, सादारण ती भरपा तरी उदक येवपा जाय. आनी हेजी वेवस्था आजूच करून हांव मुद्दम सांगता, बाब भेंडे खबर आसतले, रॉ वॉटर तरी आमी तेन्ना ते जुवारी ते पायपलायन करनासले. आज दाबोले न्हू, वास्को न्हू, कुट्टाळे न्हू, मुरमुगांव न्हू, चारूय कॉन्स्टिट्युन्सी कितले त्रास भोगपा पडपाचे. इवन तेन्ना हांव MLA आसलो तुमचो, तेन्ना मिनिस्टर नासलो. झगडून हांवें करून घेयले. सुदीन धवलीकरान आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस कितें आसूं, तेजो कॅन्डिडेट म्हाजे तेणें कितलेय प्रयत्न करूं म्हाजे चोडून घालूं जास्त पयशे म्हणून म्हाका डिफीट करपाक, पूण हांवें तेजे थ्रूच करून घेयलें. म्हाजी कॅपेसिटी तेकाय कळ्ळी, एसेंब्ली आमदार आसतना हांवें करून दाखयलें. तेजें फळ आज आमकां हे टँक घातली आनी पायपलायन ना, ते टँकीन उदक हाडपाक पंप करपाक कितें फायदो. हें काम पयलींच जाल्लें, लास्टाक ही टँक जाली. आनी 750 क्युबीक मिटर टँक जावप म्हणल्यार 7.5 lakhs, 7,50,000 litre उदक भरपा मेळटलें. लायट सुद्दां गेल्या वयर भरलो आहा तें उदक बाय ग्रेविटी सगळे कडेन वयतलें. न्यू वाडे वाडेन तरी प्रॉब्लेम आसपाना, रेजिना मुंडी प्रॉब्लेम आसपाना, जे इनडायरेक्ट बेनिफीट मेळटा म्हणटा ते आमी. चिखलेय म्हाका दिसता सादारणपणे सॉल्व जातलें. आतां 2 पंप आसा हांगा, म्हणजे कितें उदक पंप करपाक. आनी if one is not working, other one both together. One is stand by. हांवें पयलें सांगिल्लें, एक स्टँड बाय दवर, नाल्यार पंप मोडटा, सारको करपाक दिता, 8 दीस उदक ना. ही आमकां परिस्थिती नाका. 2 पंप म्हणजे ही वेवस्था पयले 60 येताले, आतां 80 येता, तें जातकच 90 आमकां मेळटलें. म्हणजे जें आमी सदां म्हणटा स्वप्न आमचें 24/7 उदक येवपा जाय, तेंय हांव तुमकां पूर्ण करून दितलो. हे ही टँक पळयल्यार म्हाका खरें खूश काळजांतल्यान खूश भोगता, कित्याक वॉटर is a necessity. उदक नासतना रावपा जायना आनी म्हाज्या हातीनसून हें जाता म्हूण. आज ज्यो एरिया हांवें तुमकां सांगला त्यो सारके बरी वेवस्था जातली उदकाची. खूंय उदक येना थिंगा इंटरनल प्रॉब्लेम, बारीक पायपलायन चोक जाला, नाजाल्यार कितें ओल्ड पायपलायन म्हूण खूंय लीक जाता, ते ताबडतोब आमी दुसरी पायपलायन घालून दितले. लोकल डिस्ट्रिब्युशन नेटवर्काक प्रॉब्लेम आसपाक शकता. एक हुनहुनीत परबी ह्या नव्या प्रोजेक्टा बद्दल जाचो तांकां खूब फायदो जातलो. आतां हो प्रोजेक्ट आसा तो जैका फंडेड आसा आनी तो जैकाची जी आमची पणजी ऑफिस आसा तांच्या अंडर घेतिल्लो आसा. आतां तो आमकां हँड ओवर जातलो आनी ताजें ऑपरेशन आमी करतले. आतां आमी आतां ह्या प्रोजेक्टाच्या अंडर ओवरहेड रिजर्वर मारल्या, ताजी कॅपेसिटी 7.5 लाख लिटर्स म्हणजे 750 क्युबीक मिटर प्लस ताका पंप हावज आसा, 2 पंप सेट्स आसा जाचे 250 क्युबीक मिटर पर आवर ही ताजी कॅपेसिटी आसा. 2 ते 3 वरांनी येदी व्हडली टाकी भरता. पयलींचे आमचे पंप्स आशिल्ले ते ताका खूब टायम लागतालो आनी आमची पयलींची जी ओवरहेड रिजर्वर आशिल्ली ती 150ची, सो ही ताज्या परस 5 पटींनी आसा. हाजी मेन एडवांटेज आमची स्टोरेज वाडली. दुसरें, रातचें आमकां उदक सोडचें पडटालें तें आतां सोडपाची गरज ना, आतां आमी सकाळचे 5 उदक सोडटले. आनी तिसरें, एकदम उदक सोडलें मदीं समज लायट इंटरप्शन जालें, जो ब्रेक पडटालो तो आतां पडपाचो ना. टाकी भरली म्हणटकीर कमीत कमी 5 वरां इजिली हाजेर उदक सप्लाय करपाक जाता आनी पंपींग केलें जाल्यार तो टायमींग वाडटलो. इन एडिशन टू दीस एक आमी सरान इनिशिएटीव घेवन एक special line from INS Hansa to New Wade हाडल्या. प्लस ताजे टॅपिंग्स म्हणजे ताजो जो सप्लाय आसा तो रिजना मुंडी टाकयेक वता, कॉटेज हॉस्पिटलाच्या टाकये वता, न्यू वाडेच्या टाकये येता, प्लस आमची जॉगर्स पार्क आसा पळय त्या एरियेक वता. सो एक असो एक स्पेशली दाबोली खातीर सामको म्हत्वाचो असो प्रोजेक्ट. आनी फ्रॉम आमी इमिजिएटली तो स्टार्ट करतले. आतां सद्या नवी वाडीचो आनी रेजिना मुंडीचो आमी पयलीं इमिजिएटली ताजो बेनिफीट लोकांक दितले आनी विदीन 8 days बाकीचे म्हण तूं बेनिफीट लोकांक दितले.